मधुर ताळ्यान आम्ही सोमयाक हरसिया, ताच्या मानाक रंगीत संगीत वाजोव्या, ताची विचित कृत्या आम्ही नियाळ्या, ताळयो पेटून भक्तीन ताका गीत गावया, सर्वेस्पर देव आमचो दयाळ काकुळदार, रागार जावं सवकास मोगान भरपूर, सकला पडलेल्यांक हात दिवन बुकलता, आपल्या भक्तांची मागणी आयकाता, सकला पडलेल्यांक हात दिवन बुकलता, आपल्या भक्तांची मागणी आयकाता, मधुर ताळ्यान आम्ही सोमयाक हरसिया, ताच्या मानाक रंगीत संगीत वाजोव्या, ताची विचित कृत्या आम्ही नियाळ्या, ताळयो पेटून भक्तीन ताका गीत गावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोमया जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्ती मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो, आज पवित्र सभा भाग्यवंत मार्ता हिचें स्मरण संभ्रमता. सांसुवांचो वांजेल अवस्वर 11 वळ 5 अशी आसा. जेजूक मार्ताचो आनी तिचे भयणी मोरियेचो आनी लाजराचो मोग आसलो. सोमयाचो मोग बगचो एक अवकाश ह्या कुटुंबाक फावो जालो. सोमयाचो मोग कोणाक बगूंक नाका. सोमयाक तांचो मोग भोव मोगाचो. सोमयाचो तांणी मोग केलो आनी सोमयान तांचो मोग केलो. मार्ताचो मोग सेवा करच्यांत आनी तिची भावार्थाची उसारणी करच्यांत आटापून आसा. आमकां देवान रचला ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी ताका विश्वासी जावन जियोवंक. आयच्या दिसा भाग्यवंत मार्ताक आमी मान करतना तिची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. आमची जिणी मागण्याची, सेवेची आनी भावार्थाची करून घेवंक ती आमकां एक प्रेरण जावं. जर आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत सोमयाचो खरेपणी मोग करूंक ना आनी ताचे थंय आमी निर्लक्ष्य दाखयल्या तर हे घडये आमच्या पातकांचो आमी उगडास करया. देवा लागचें बोगसाने मागया आनी ह्या भोव पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकांच आमी तयार करया. सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सरपुदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उसारून, वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसत घेवन सुद्दां समकुवार मोरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन.
सोमिया काकुळकर, सोमिया काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, सोमिया काकुळकर, सोमिया काकुळकर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा ससनाच्या देवा, तुझ्या पुताक आपल्या घरांत स्वागत दिवन ताका सत्कार सन्मान करूंक भाग्यवान मार्ताक तुवें फावो केलें. तेची देख घेवन आमी तशेंच हेर मनशां सगळे जेजूक देखून सुटसुटायेन तांची सेवा करूंक आनी अशें सर्गात तुजे महिमेंत स्वागत जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांजुआंच्या पयल्या पत्रांतले वासा. मोगाच्या न्हू, आमी एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनातल्याक देवाची वळख सुना, कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धाडन देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो. मोगान तूं आटापूण आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यांत न्हय, बगर देवान आमचो मोग केल्ल्यांत आनी आमच्या पातकांचें पारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक फाटयल्ल्यांत. मोगाच्या न्हू, देवान आमचो इतलो मोग केल्लो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणीय मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला. हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवत मेळ्ळ्या. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडलो, ताका आमीच देखला. आमी परगट करतावी ह्याच विशयांत. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता, तोय देवा थंय जियेता. अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. देवाचे उतार. देवाचे व्हड उपकार. देवा, म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. देवा, म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो निवार म्हाका देवा.
म्हजे विरोध उठलेल्यांच्या हातांतलो म्हाका वाटाय, वायट करतेल्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार, रक्ताक तानेल्ल्याच्या हातांतलो म्हाका सोड. देवा, म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. पळय, म्हजो जीव काडूंक ते पारोत करतात, बलिश्ट मनीस म्हजे विरोध एकठांय जातात. सर्वेस्परा हांव निर्दोशी आनी निरापराधी जावन आसता, गुन्यांव नासता म्हजेर झूज मांडूंक ते तयार जाल्यात. देवा, म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. पूण हांव तुजें बळ वाखणटलो, हर एके सकाळी तुजो विश्वासी मोग वर्णितलो. कित्याक तुंच म्हजें कोटें जावन आसाय, म्हज्या आकांताच्या वेळार म्हजे भद्रतेचो आसरो. देवा, म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. देवा, म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्व लोकांनो सोम्याक हरसिया, संतोषाचे गीत गावन ताका वर्णिया. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सुवाव परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. शहराचे साबार सुदेव मार्ता आनी मोरयेक मेळोन तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले. जेजू येता म्हूण आयकतच मार्ता ताका मेळोंक म्हूण फुडें गेली, पूण मोरी घरास रावली. जेजूक पळोवन मार्तान म्हळें, सोमिया, तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. पूण आतां जाल्यारय देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाण्या दिसा पुनः जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें, हांवूच पुनः जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यारय जियेतलो, आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता तो सासनाक मरासो ना. हें तूं सत मानताय? तिणें जाप दिली, वय सोमिया,
संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तूंच म्हूण हांव सत म्हणटां. देवाचे उतर वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते भोवमोगाच्या बाबांनो आनी भयणींनो, बाकीवंत मार्ताचें स्मरण आज आमी संभ्रमतना पवित्र सभा आमकां मार्ताच्या जिणये विशीं नियाळूंक उलो दिता. पवित्र पुस्तकांत मार्ताचे जिणयेक संबंद जाल्ली 2 गणितां आमकां वाचूंक मेळटात. एक सान लुकाच्या वांजेलांत तर आनी एक सान जुआंवच्या सुवार्तेंत. सान लुकाच्या वांजेलांत जेजू मार्ताच्या घरा भेट दिल्ले वेळी थंयसर कितें घडलें म्हणले विशीं आमकां सांगता. मार्ता कुजनांत जायती सरबराय करूंक पडली तर तिची भयण मरी जेजूच्या पांया मळी बसून ताचें उतर आयकताली. पूण मरी धडबडली. मार्ता धडबडली आनी मार्तान येवन जेजू लागीं म्हळें, म्हज्या भयणीक कुमो करच्याक तूं सांग. सांजू हांवचे सुवार्तेंत लाजरासाच्या मरणा उपरांत कितें जालें म्हणले विशीं आमकां आयकूंक मेळटा. असो एक वांटो आयच्या सुवार्तेंत आमी आयकलो. लाजरासाच्या मरणा वरवीं मार्ता आनी मरियेक तशेंच जेजूक जाल्लो आघात भोव व्हड. लाजरस, मार्ता आनी मरी बेथानींतलें हें कुटुंब जेजूक चड मोगाचें आनी लागशिल्लें. जेजूचें दुसरें कुटुंब म्हणून आमी म्हणयेत. लाजरास मरण पावुल्ल्या तो बळू जेजू थंयसर नातुल्लो. ही खबर ताका मेळ्ळ्यारी आनीक सट्टीक 2 दीस तो थंय रावलो म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. आनी फाटीं तो बेतानियाक येवन पावतना 4 दीस जाल्ले. जेजू आयिल्ली खबर मार्ताक मेळटस ती ताका मेळोंक गेली आनी मोरी घरास रावली. मार्ता कितली धैर्यादीक तिचें उलोवणें शीदा आनी जेजूचेर वोडतीची पातयेनी ह्या आमी तिच्या उतरांनीच पारखियेत. जेजू लागीं उलोवंक ती कांय फाटीं फुडें करिना. ती कोणाकच खंयच्याय संदर्भार फूड करूंक तयार आसची व्यक्ती. जेजू लागीं उलोवंक तिका दाक्षिण वा लज ना. आसलें आसा तशें शीद सांगची मनीस ती. तिच्या काळजा मनांत कितें आसा तें ती उक्त्यान परगट करता. जेजू लागीं उलोवन ती म्हणाली, सोमिया तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलोलो. पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दिता म्हूण हांव जाणा. बाबांनो आनी भयणींनो, लाजरसाच्या मरणा उपरांत मार्ता आनी मरी भोव दुखेस्त आनी खंतिश्ट जाल्लीं. जायतें दूख तांणी सोंसुल्लें. बेजाराय तांचे थंय आसली. आमी बरें करून जाणा आमच्या कुटुंबांत मरण चड दूख दिवचें तसलें एक खराळ भिरांकूळ गणीत. कुटुंबांत मरण जातना कुटुंबाचे सांदे ते घायेतात आनी तांचें रडणें, तांचें रुदान, तांचें विळाप विशेश. लाजरास कुटुंबाचो खांबो आनी आदार जावन आसलो. ताचें मरण सगळ्या समाजीक दुखाची गजाल जावंक पावुल्ली. कित्याक सुवार्तेकार आमकां सांगता, शहराचे साबार जुदेव मार्ता आनी मरियेक मेळोन तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले.
पूण जेजूचें आगमन, जेजूचें येणें थंयसर एक नवें वातावरण उदेशें करता. दूख आसलें तें संतोशांत बदलता. निराशी जिविताक एक नवो भरवसो मेळटा. मरणाची सावळी पयस जावन नवो जीव थंयसर किर्लता. काळोख पयस सरोन उजवाड फांगता. वय कित्याक सोमी जेजू मार्ताक आनी मरियेक आनी थंयसर रुदान करतल्यांक बुजोवन पटयता आनी म्हणटा, लाजरस जिवंत उरतलो. मुंदरून जेजू म्हणालो, हांवूच पुनः जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरस जाल्यारय जियेतलो, आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत म्हणटा तो ससनाक मरसो ना. आनी उपरांत मार्ता लागीं तो विचारता, हें तूं सत म्हणटाय मू? तोळ मार्ता आपल्या भावार्थाची उसारणी कर्ण अशें उद्गारता, वय सोम्या, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तूंच म्हूण हांव सत मानतां. ह्या भावार्था वरवीं तिचो भाव तिका फाटीं मेळटा. मोगाचे न्हू, सोम्याचेर आमचो भावार्थ कितलो गूढ आसा. आमच्या कुटुंबांत मरण जाल्ले तवळ आमी मार्ता बरी केदाळाय सांगूंक शकल्यांगी. सोम्या, तूं हांगासर आसलोय तर म्हजो बापूय वा म्हजी आवय, म्हजो भाव वा म्हजी भयण, म्हजो पूत वा म्हजी धूव मरचे ना आसली. वा सोम्या, तूं म्हजे संगी आसलोय तर म्हाका ही पिडा, हे आनवार, हे कश्ट येते ना आसले. आमी कश्टाच्या वेळार, आकांताच्या वेळार सोम्याक उलो मारलांगी. जायते फावटी कश्ट येतना, अणवरां येतना, पिडा शिडा येतना आमी देवाक दुर्सता. पूण ताका आमच्या मदगांत, आमच्या समोर आमी ताका एक जागो दिना. आमच्या दुखांत ताचें सांगातपण आमी भोगना. आनी जेजू आज आमकां सांगता, हांवूच पुनः जिवंतपण आनी जीव. पळय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या आमच्या सोम्याचेर आमचो भावार्थ आमी घट दवरूंक जाय. तवळ आमच्या जिवितांतली अणवरां समस्या सोंसूंक आनी आमची जिणी जियोंक आमच्यान साध्य जातलें. मार्तान जेजूचो मोग केलो. मार्तान जेजूचेर भावार्थ दवरलो. हो तिचो मोग न्ही केवल उतरांनी वा करण्यांनी तिणें दाखयलो. आनी त्या खातीर जेजू तिच्या घरा भेट केल्ले तवळ भोव मोगान सुटसुडायेन ती ताची सेवा साकरी करताली आनी ताच्या गरजांक ती पावताली. आमी मार्ताची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. सोम्याक आमी आमच्या भावा भयणी थंय आमी देखता. तांची आमी सेवा साकरी करया आनी तांचो मोग आमी करतना जेजूचोच मोग आमी करता. कित्याक जेजून सांगलें आसा, म्हज्या ल्हाना भावा भयणीक तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. तर आयच्या दिसा भाग्यवंत मार्ताक आमी मान करतना तिणें जियेली ती भावार्थाची, तिची ती मागण्याची, सेवेची, मोगाची जिणी आमची करून घेवया आनी अशें आमचें जिवीत देवाक मानवत असलें जावं दी म्हणून आमी मागया. सर्वस बापा हाडनायल्या काणीक जावन तुका, ल्हान ती काणीक पूण स्विकार कर बापा. ओपून दिता दिन वाशी काळजान तुका, घाल बेसांव तूं तांचेर येता राका. दयेन काणगे काणीक आमची बापा मोगाच्या, किरकोळ तरी भेटयता व्हड आनंदाक तुज्या. दयेन काणगे काणीक आमची बापा मोगाच्या, किरकोळ तरी भेटयता व्हड आनंदाक तुज्या. मनशाच्या वावरान केला उंडो गोवांचो, जावं म्हूण मागता आत्मीक पोस्तो दिवचो. कालसीन तासा रोज साबार दाकां फळांचो,
तेच परी कर एकवट आम्हा सर्वांचो दयेन काणगे काणीक आमची पापा मोगाच्या किरकोळ तरी भेटयता व्हड आनंदाक तुज्या. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्रच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा बगेबोन मार तसो उगडास करून तुजे महिमेच्या मानाक ओ वाकवणेचो याचन आमी तुका नम्रतायेन भेटयता. जशें तिची मोगाची सेवा तुज्या पुताक मांडवली तशें ह्या बलिदाना बराबर आमचे जिणयेची सेवा तुका मानवो. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारतांव. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ शेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळात तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित पवित दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय सर्वेस्परा जे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा क्रॉस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें गुंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परे जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स. नव्या आनी सस्नी खराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचं गट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पेद्रो पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पूण जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसडीत मुखार मळफळोवंक फोव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. हांव मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पती, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत मार्ता, भाग्यवंत पाद्रे पियो आनी सर्व काळी तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगात तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सरबंधनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. मार्थन जेजूचेर भावार्थ दवरलो. मागण्यान तिची जिणी ती जियेली, वर्त्या मोगान तिणें सेवा केली. हे तिचे शगून आमचे थंय आमी जियोवच्या गरज आसली कृपा मागून सोम्यान शिकयलें तें मागणें सांगाता आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पथकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पथकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलीं वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाण तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुर्ज जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये, संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकुळत कर. देवाचे शेळिये, संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकुळत कर. देव
देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सम्या तुझे रेवचे म्हाका फोवना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू हांव तुका अर्गां दिता राव तूं दुर्बळ्या बिडारांत तुका स्वागत करता तुका हांव वंदिता सदांच राव तूं म्हज्या काळजांत तुका स्वागत करता तुका हांव वंदिता सदांच राव तूं म्हज्या काळजांत. तुये सोम्या म्हाका जिवीत दिताय सर्व विघ्ना वायटांतले म्हाका सांबाळताय. पातकी हांव जाल्यारी मोग मोजो करताय तुजे परी जावच्याक हांवें तूं आशेताय. जेजू हांव तुका अर्गां दिता राव तूं दुर्बळ्या बिडारांत तुका स्वागत करता तुका हांव वंदिता सदांच राव तूं म्हज्या काळजांत तुका स्वागत करता तुका हांव वंदिता सदांच राव तूं म्हज्या काळजांत. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा या याचिन्यान तुवें आमकां दिलाय ह्या जेजूच्या कुडे रक्ताच्या जेवणा वरवीं आमचें काळीज अती चंचल वस्तूंतावन मेकळें करून ते गरजेचे एकेच वस्तूचेर तुज्या मोगाचे दवरूंक आमकां बोळ दी आनी बागेबोन मार्ताची देख घेवन ह्या संवसारांत आमच्या जण एकल्याच्या आपोवण्या प्रमाणे तुजी सेवा करून सासणाक तुजे महिमेंत भागी जावंक आमकां फोव कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसुदेया क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Padre Pio बापा करताव नमन तुका क्रिस्ताचे गाय घेवन पवित जाल्या. जेजूचो मोग करून माया मोगान जियेवन सर्गींचे सुख फावो जावंक मागामचे पासून Padre Pio बापा जेजूच्या पाशवान बागेवून प्राजित कन काल तो जालोय.
जेजूचो मोग करून माया मोगांची येवन सर्गींचे सुख फावो जावंक मागामचे पासून सांपियो आमा पासोत विनती कर. ख्रिस्ताच्या बसावण्याक आमी फावो जावचे खातीर देवा तुवें कापुचीन याजाक पाद्रे पियोकू तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटेली जावचें वर्तें भाग फावो केलें. ताचे विनतेन कितें हांव अत्रे गूण मागतां ही कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची आनी ताच्या जिवंतपणाचे महिमेंत पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वदा आमेन. ए म्हज्या जेजू तुवें सांगलां मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. हाबळे हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां आनी तें म्हाका मेळशें कर. ह्या नोवेना संदर्भी साहित्यांनी आमचे लागीं मागोवंक विचारलें आसा. एक 6 दिसांच्या ल्हान बाळशाक बरी भलायकी मेळच्याक ट्युमर सर्जरी नासतना गूण जावचे पासत त्यागांचे कॅन्सर गूण जावचे पासत लॅब टेस्टाचे रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर एकल्याक आसची एक्स्ट्रा ग्रोथ कॅन्सराक पडनासतना रावचे पासत सर्व कोविड पिडेस्तांक बरी भलायकी मेळोवंक फॅटी लिव्हर प्रॉब्लेम उणें जावंक थायरॉयड रिपोर्ट नॉर्मल येवंक रंजिता म्हणल्या चेडवाक रक्तांत आसले प्रॉब्लेम उणें जावंक पार्किन्सन पिडेतावन सुटका मेळोवंक फंगटा सकयल बोळ मेळोवंक खातीच्या पिडेतावन गूण जावंक बाळंतेर बऱ्या तरान जावंक कुटुंबांत शांत समाधान रास करूंक ही सर्व मागणी पाद्री पियोच्या मजतीन सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे वेळ चुकलेल्या आमकां शिता तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन बरडले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती ती मरिये देवाचे मये आमो पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वदा आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेतां. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां सतस हांव तुमकां सांगतां म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. आबळे बापा कडेन तुजे नांवी मागतां तें म्हाका फोव कर. एकल्याक बरें प्रोजेक्ट मेळचे पासत तेगांक बरी सैरीक लाभचे पासत तेगा जाणांक भुरग्यांचें देणें फावो जावचे खातीर चौगांक ट्रान्सफर फावो जावचे खातीर विजा मेळच्या खातीर आनी हातीं धरिल्लें काम पंताक पावचे पासत दिल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक SLC एग्जामांत बरे मार्क्स मेळोवंक कुटुंबाच्या सांद्यांक बरी भलायकी मेळचे खातीर जाग्याचे फ्लॅटाचे समस्ये परिहार जावंक
सक्कड सेमिनरिस्तांचे शिकाप ह्या वर्सा बऱ्यान जावच्याक रीण दिल्ले पयशे पाटी मेळोंक बँकांतले भांगार सुटोवंक दोगांनी तांचो सोरो सोडूंक बरें काम मेळोंक चिंतलें काम पोंताक पावोवंक NABT एग्जाम बऱ्यान बरोवंक एका तरणाट्यान सत उलोवंक आनी शिकपा सडीत गमन दिवंक एका तरणाट्याक दुबाय बरें काम मेळोवंक आनी ताच्या पत्नीने सांगाता माया मोगान जियोवंक परगांवांत आसल्यांक बरें काम मेळोवंक आनी तांकां बरी भलायकी लाभोवंक ही सर्व तेसावां आनी आमची वैयक्तीक तेसावां भगवंत पाद्री पियोच्या मजतीन सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें तुजें नांव नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे वयर सुकलेल्या मुक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निबार. नमान मोरये कृपेन बरडले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. घेवन ती मरिये देवाचे मये आमो बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वदा आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेतां. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतस हांव तुमकां सांगतां सर्ग आनी संवसार सरत पूण म्हजीं उतरां सरशिनान. आतां हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत बरवसो म्हाका आसा. फाटल्या हप्त्यांत सांपियोच्या मजतीन आमकां मेळिल्ल्या सर बरेपणा खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. अर्गां त्या सवां दिल्यांत बरी सैरीक फावो जाल्ल्या खातीर बरी भलायकी वाटेन दिल्ल्या पासत जिवनांत आसले प्रॉब्लेम्स सॉल्व जाल्ल्याक भुरग्यांचे देणे फावो जाल्ल्याक पासत चिंतलें काम पोंता पावल्ल्या पासत PUCंत बरें रिजल्ट आयिल्ल्या पासत परगांवांत दोगांक विजा मेळोन बरें काम मेळिल्ल्या पासत सांगातास कोवीड पिडे वरवीं जायत्या जाणांक बरी भलायकी पाटी मेळिल्ली आसा त्या खातीर देवाक अर्गां दिल्लीं आसात. आमच्या वैयक्तीक जिणेंत सांपाद्रे पियोच्या मजतीन जायतें बरेंपण जालां. ह्या सर्व देण्यां खातीर बेसांवां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे वयर सुकलेल्या मुक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निबार. नमान मोरये कृपेन बरडले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. घेवन ती मरिये देवाचे मये आमो बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वदा आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेतां. हे जेजूच्या भोव पवित्र काळजा कश्टांतल्यान थंय दया दाखय नासता रावचें तुका असाध्य. आमचेर निर्भागी पातक्यांचेर तुजी काकुळतो दाखय. तुजी आनी आमची मोवाळ आवय मरियेच्या दुखेस्त आनी दुलोबी काळजां मारिफात आमी तुजे लागीं मागची ही कृपा तूं आमकां लाभय. सांजुजे जेजूच्या पसक्या बापा आमा पासत विनंती कर. सांपियो कुलदीन सांपियो आमा पासत विनंती कर. सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आमा पासत विनंती कर. सांपियो आवय बापाय खालतो जावन जियेल्ल्या आमा पासत विनंती कर. सांपियो कश्ट अनवरां तिरासान सांबाळिल्ल्या आमा पासत विनंती कर. सांपियो फ्रांसीस आसिसीच्या पाटला उदारा आमा पासत विनंती कर. सांपियो कपोचीन वर्दीच्या अलंकारा आमा पासत विनंती कर. सांपियो सोम्याच्या पाशावाच्या गायांनी नेटयलेल्या आमा पासत विनंती कर. सांपियो
करिस्ता ते भक्तीन भरलेल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो कुमसरीच्या सक्रामेता मुखांतर बापाची काकोळ तू दाखयल्ल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो विधेयपणाच्या आदर्शा आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो मागण्यांत तिरासाण सांबाळल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो तुझ्या शांतीपणांत खालतो जाल्ल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो सर ह्या सकांक आदर्श जाल्ल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो आत्म्याचे बाचवे खातीर वावुरल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो पिडेस्तां भलायकेच्या वैजा आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो गरजेवंतां तक्षण पावच्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो तुका उलो मारतल्यांच्या बरवश्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो आम्हा समेस्तांच्या आदारा आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो आम्हा पासत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसावण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया हे देवा तुझ्या सेवका सांपियोक समर्पेची एका पोवणे दिवन विवेद कुरपे देण्यानी भरलोय आनी भगेवान फ्रांसीस आसिसीच्या शेतान क्रिस्तसो याजाक जावन मागलोय ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या अभ्यासांत तिरासनेन रावून क्रिस्ताक साक्षीदार जावन जियोवंक आमकां तुज्या कुरपे देण्यानी भर म्हणून आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचे फांको आनी तुमची दया करूं. आमेन. सर्वेस्पर तुमी सांपियोचे दवरली भक्त मानून घेव आनी तुमची मागणी फळादी करूं. आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Padre Pio Bapa करताव नमान तुका क्रिस्ताचे गाय घेऊन पवित जाल्या जेजूचो मोग करून माया मोगान जियेवन सर्गींचे सुख फावो जावंक मागामचे पासून Padre Pio Bapa जेजूच्या पाशावान भाग घेऊन प्राजित कन काल तो जालोय जेजूचो मोग करून माया मोगान जियेवन सर्गींचे सुख फावो जावंक मागामचे पासून मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मोरये आशिर्वाद दिव आमकां भगेवन कुर्साचे कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.